आम्ही डे वन पासून आतापर्यंत सांगला की भारतीय जनता पार्टीच्या संघटना जे कार्य असते सगळीकडे जातात. आम्ही सगळ्यांक बरोबर घेऊन वता, कोणाचो दुस्वास करूं ना, केन्नाच करूं ना. आतापर्यंत हांव 2002 जिंकलो, 2007 जिंकलो, पण केन्नाच म्हजे दार केन्नाच कोणा खातीर बंद दवरिल्लें ना. सगळो लोक येतात आनी आयज म्हाका खोशी जाता की फातोर्डान आयज पसून हांवें 594 लोकांक हांवें रोजगार दिलो, जॉब दिले, कोणाची कामां केली. त्या तांचे पळय जे तोंडावयलें हांसो आसा पळय न्ही, ज्या तरेन ते बेसांव दिता, ब्लेसींग दिता, त्या ब्लेसिंगाचेर हांव आयज पसून आमकां सामको असो फर्म असो उबो आसा आनी तांचे हातूंतल्यानूच आयज हांव इतले पर्यंत पावलां. आनी म्हणून आयज सुद्दां तांचें दार केन्नाच कोणाचें बंद हांवें म्हजें दवरूं ना. तेंचें काम करीत आसा आनी हाजे फुडें काम करीत रावता. राजकारणाचो म्हणजे इलेक्शनाचो हाजो कांय संबंद ना. ही सोशल सर्वीस आसा आनी ही सोशल सर्वीस म्हजे कडेन चालू दवरतली. पण हांव अध्यक्ष जालो, म्हजो मतदारसंघ जो आसा तो काडटलो आनी कोणाच्या हातांत असो सोंपयतलो की हांव ना म्हणून अशें केन्नाच जावपाक शकना. पण अध्यक्षाची जबाबदारी आसा 40 मतदारसंघाक योग्य न्याय दिवपाचो आनी 27 आनी 30 निवडून हाडपाची. तातूंत भितर फातोर्डाय मतदारसंघ येतलो. फातोर्डांतले लोक जे आसा ते फोटींगपणाक लागून विटलेले आसा. ह्यो ज्यो 14-20 मजली सगळे बिल्डिंग्स येतात, सगळे झोन चेंज जाल्ले आसा, शेतां सगळीं तेंचे तातूंतल्यान भितरल्यान कोणाचे प्लॉट्स कन्वर्ट जाल्ले आसात आनी खंयचे ओपन स्पेस सगळे खाल्ले आसात. पण हांव हेजेर कांय उलयना, ओग्गी आसा. कारण आतां लोकांक कळपाक लागलां. काल पर्यंत हांव प्रत्येक वेळार बोवाळ मारीत आशिल्लो, आतां ओगी आसा म्हणजे आतां लोक बोवाळ मारतात. आनी कॉस्मेटीक जो म्हणटात पळय न्ही, खंय तरी इल्लो हें दाखयल्लो डेवलपमेंट, तो डेवलपमेंट ना. डेवलपमेंट मनशाचो सगळो पूर्ण डेवलपमेंट जावंक जाय. म्हणजे घराक रोजगार मेळूंक जाय,
त्याच बरोबर तांची कामां जावंक जाय, तांच्या तोंडार हांसो आसपाक जाय आनी हें जर आसा तें करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आनी म्हणटकीर 27 जेन्ना पळय हांव 30 म्हणटकीर फातोर्डानी भितर कमळ फुलोवंकूच जाय आनी तें तो फाल्यां कोणीय आसना थंय. म्हणून विरोधकाक हांव ना म्हणून विरोधकाक काडटलो आनी काँग्रेसीक काडटलो आनी हांव तो सीट असो दितलो दिवपाक शकना. आनी त्या खातीर फातोर्डाय आसा आनी हांगा वतना हांवें भेदभाव करूना. हांगा मडगांवचेय बीन भावीक गेल्ले आसा, नावेलीचेय भावीक गेल्ले आसा, थोडे कोणे स्पेशली सांगिल्ले आसा ते गेल्ले आसा. 814 जाण, आता एक्झॅक्ट फिगर याद ना, वयर सकयल जाय त्या फातोर्डेचे लोक गेल्ले आसा. आनी म्हणून हांव म्हणटा तांकां देवाचें दर्शन घेवन सरकारी ताजी स्कीम काडटा पूण ही सरकाराची स्कीम न्ही, ही पूर्णपणे आमी इनिशिएटीव घेवन केल्यार ती लोकांच्या तोंडार हांसो हाडटा. ह्याच ब्लेसिंगाचेर दामू नायक हो मुखार सरतलो काय कितें फातोर्डा बुजपाक? तांच्या ब्लेसिंगाचेरूच आयज पर्यंत हांव मुखार सरत आसा. तातूंत भितर एडिशनल हें आनी एक ब्लेसिंग मेळटलें, मुखार सरत आसा. थोडे ब्लेसिंग कमी पडटा तें हातूंतय मेळूंक शकता. म्हणटकीर कितें आसा की लोकांनी जें पळय ब्लेसिंग दिल्लें आसा, लोकांक जें पळय हांवें जें केल्लें आसा तें लोक विसरनात. आनी म्हणून इतलेंच देवा कडेन मागता की 27 आमी 30 जें टार्गेट दवरलां तें सगळें बरोबर केलां. हे दामू नायकाक हे ब्लेसिंग एडिशनल जातले अशें दिसता. आपण आमच्या हातून एक म्हण आसा, तूं कर्म करीत राव, फळाची आशा धरनाका, फळ तुका एक दीस आपोआपूच मेळटलें. हांव पार्टीच्या हातून भितर जवळ जवळ 32 वर्सां जाले, 94तल्यान काम करता, 1999तल्यान एक्टीव आसा. हांव 2002 अचानक म्हाका तिकेट मेळ्ळी आनी ह्याच ब्लेसिंगाचेर जाणट्यांच्या हाच्या ब्लेसिंगाचेर हांव जिखून आयलो. परत 2000 हातूनय बी जिखून आयला. 7 12 फक्त डिलिमिटेशन जालें आनी जो मेन जो हांव रावता ती घर पासून ती सगळी सायडीन सरली. दुसरे कुळतरे गेले, कोम मडगांवान गेले आनी ताचो म्हाका फटको बसलो 2017. आनी म्हणटकीर आतां हळू हळू अन्य जे लोक आसा जे म्हजे पासून पयस आशिल्ले खुबशे लोक, तेय लोक आतां दामू कितें तो तांकां कळ्ळेलो आसा तेय आमचे कडेन येवंक लागल्या. आनी ही सगळीं कामां आयज पासून करीत आसा आनी ती करतना हांवें भेदभाव करूना. त्या वेळार पासून दयानंद सामाजीक सुरक्षा आसतलें, दीन दयाळ स्वास्थ्य योजनेचें कार्ड आसतलें, नुस्तेकारांक धाकलें तें बॉक्स दिवपाचें आसतलें, फ्रिजर्स ते आसतले, किंवा मागीर मेडिक्लेम योजना आसतली, कोणाक कसलो हें आसतलो सगळें. आनी त्या 5-10 टर्मान भितर हांव आमदार आसतनाच प्रोजेक्ट आयल्या. रवींद्र भवन हांव आमदार आसतनाच आयला, हॉस्पिटल हांव आमदार आसतनाच आयला, प्रेसिडेंशियल स्कूल हांव आमदार आसतनाच आयला, कलेक्टर बिल्डींग हांव आमदार आसतनाच आयला, SCPDAचें सेकंड हें फेज हांव आसतनाच आयल्या, होलसेल फीश मार्केट हांव आसतनाच आसा, मल्टीपर्पजाची हें हांव आसतनाच घातिल्ली बिल्डींग. त्याच बरोबर हांगा आर्लेम टू रवींद्र भवनचो रोड हांव आसतनाच एक्विजिशन जालां, बड्डेचो रोड हें सगळें हांव आसतनाच दाखयिल्लें आसा, पॅरापीड हांव आसतनाच दाखयिल्लें आसा. नवें काय ना. सगळ्यांत फातोर्डेकारांक पयली तळी, व्हडली तळी जी गोंयान बांदल्या ती हांवेंच बांदिल्ली आसा, म्हजेच इनिशिएटीव. आतांय थंय एक येता ती म्हजेच इनिशिएटीव. हांव केन्ना भेदभाव करूना आनी भेदभाव करनासतना टिकून आसता पळय मरे कसो कामां करीत आसा टिकून आसता. कोणाक लागून? दामबाबाच्या आशिर्वादान, वेलंकणी साहेबिणीच्या आशिर्वादान आनी सगळे जाणटे आमी आसा ते सगळे भगवानाच्या आशिर्वादान. पोर्ट कॉर्पोरेशनचे चेअरपर्सन, त्याचप्रमाणे नावेली कॉन्स्टिट्युशनचे आमदार श्री उल्हासबाब तुयेकार, तुमचे लागीं मागता तुम्ही या समयार उलोवप करचे. तुमच्या सगळ्यांक आयच्या या अत्यंत महत्वाच्या कार्यक्रमाक उनोनीत येवकार. आमचे मदीं आसा भोवमानेस फादर बायलोन फादर मेरवीन, आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष बाब दामू नायक, आमदार आमचो उल्हास तुयेकार, आमचे कावन्सिलर सगळी पयलींची, आनी हांगा मोठे संख्येन हजर आशिल्ले म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणी. जन्माक आयिल्ल्या प्रत्येक मनशाचें एक स्वप्न आसता, तो चिंतत आसता की मरच्या पयलीं आपल्याक देवाची खंय तरी पिलिग्रिमेज करून येवची. तो मागीर क्रिस्तांव जावं, तो मागीर हिंदू जावं, तो मागीर मुस्लीम, सामकी स्ट्रॉंग ताची वीश आसता. आनी पयलींच्या काळांत अशें म्हणटाले की 70 वर्सांचो जालो की तो मनीस वतालो. त्या टायमार ट्रॅव्हलिंग तशें नासतालें, एक ग्रूप घेवन वताले, तांकां गांव सुद्दां एकठांय येवन सेंड ऑफ दितालो आनी ते देवाची पिलिग्रिमेज करून येताले. गोंयांत पयले खेपेक
आमच्या मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा सुरू केली आणि तातूंतल्यान खुबशे लोक वेगवेगळे कडेन पावले. खंय वालांकिनी पावले, तिरुपती पावले, अयोध्याक पावले. हो ऐतिहासीक सण म्हणजे बाब दामू नायकान ही आपल्या स्वताच्या हिम्मतीचेर तो ही ट्रेन वालांकिनीक धाडटा म्हणून तुमी सगळ्यांनी ताका शाबासकी दिवची. पहिली ट्रेन बाब दामू नायकान ताका मान मेळटा की वालांकिनीक धाडपाचो आणि ती आमच्या मडगांव, फातोर्डा, नावेली आणि सभोवतणी जे लोक वचपाचे आसात तांचे खातीर ही ट्रेन आसा. हांव बाब दामू नायकाचें अभिनंदन करता की ताणें हो धाडसी निर्णय. हो नॉर्मली हाका खूब त्रास पडटा, हाका दोनूय त्रास आसता. हाका हेंय जाय पडटा, मॅनेजमेंट जाय पडटा, सगळें जाय पडटा त्यो फकाणांनी आणि जबाबदारी जाय पडटा. हे सगळें धाडस ताणें केलें म्हणून तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव दामू नायकाचें अभिनंदन करता. वालांकिनी सायबिणीची ताजेर आशिर्वाद आसो अशें तुजे कडेन मागता. आणि वालांकिनी सायबीण ही फक्त कॅथलिकां पुरती मर्यादीत ना. वालांकिनीचे फेस्त गोंयांत हिंदू सुद्धा मोठ्या प्रमाणाचेर करता हे लक्षांत दवरा. आणि आज हांगा जे लोक आयल्यात तातूंत भितर कितलेशे हिंदू भाव आसा जे तुमच्या बरोबर सगळ्या बरोबर वालांकिनीक वता. आणि म्हणून वालांकिनीचेर आशिल्लो विश्वास हो सर्व धर्माचो आसा, सगळ्या लोकांचो आसा. म्हाका खात्री आसा हे बऱ्या भशेन वचून येतले, वालांकिनीचे बेसांव तांचेर मेळटले आणि तुमच्या सगळ्याच्या कृपेन वालांकिनीचे बेसांव दामू नायकाचेर मेळटले अशी आस्त हांव बाळगितां. वालांकिनी कडेन मागता तुमकां सगळ्यांक बरे भशेन हाडचें म्हणून आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. बाब दामू नायक यांच्या इनिशिएटिव्हन आयज ही वालांकनी आमची ट्रेन वता आणि ह्या वेळाचेर आमच्या मदीं आसा आमचे गोंय राज्याचे बीजेपीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक, गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री मडगांवचे आमदार PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत, आमचे स्थानिक फादर आणि योगीराज कामत, हांगा जमलेले सगळे वालांकनी वचपी आमचे सगळे मोगाळ क्रिश्चन भाव, हिंदू भाव आणि मोगाळ भावानो, खूप बरें दिसता की आमच्या दामून आमचे जे बीजेपीचे अध्यक्ष आहात त्यांनी एक ठरयलें की आमचे मडगांवसून एक वालांकनी ट्रेन वयची आणि आमच्या क्रिश्चन भावांक त्याचो फायदो जाता. जे लोक केन्ना पावना वालांकनी आणि जे सदांच चिंतताले की आमकां कोण व्हरतलो, पूण आयज एक संदी मेळ्ळ्या की आयज तुमी वालांकनी वयतले, थंय माडी जातली, देवाचे सायबिणीचे तुमकां बेसांव मेळटले आणि सगळ्या कडेन मागता की तुमी आमकांय बेसांव मातशें देवा सायबिणीचे मातशें आमकांय बरें आणि तुमकां ह्या वेळाचेर तुमचो जो आतां प्रवास आहा तो बरो सुखमय जावचो आणि सगळ्यांनी ज्या कृपेन बरें वचून बरें येवचें अशें मागता. देव बरें करूं. आयज सगलो लोक आमचो फातोर्डाचो तसोच बाकीचे कॉन्स्टिट्युन्सीचो चड करून आमच्या फातोर्डा सुमार 800 लोक आमचो आज आमचे वेलंकनी वता. आज आमचे बाब दामू नायकान ही आमकां स्पेशल ट्रेन दवरल्या. ताणें आपलो खर्च आनी सगलो देशपेस ताणें केला. ताका लागून हांव पयली सुवातेर ताका देव बरें करूं म्हणटा. आणि ताचे आमची वेलंकनी सायबिणीन ताचे उपट बेसांवान भरूं आणि जे ताणें चिंतलेली सगळीं चिंतना आणि जे तेजे आवडी आसा ते मुखा वयले ताका सायबिणीन सगळ्यांक बेसांवान भरून म्हणून मागता. तशेंच आमचे हे लोक सगळे जांकां तिकेट मेळनाशिल्ली जावं ट्रेन नाशिल्ली आणि चडशी हुशालकाय म्हणटा हांव पयली फावटी हांव आनीक फावटी थँक्यू म्हणटा बाब दामू नायकाक, कित्याक आमकां माडीक वचपाक मेळटा. ही आमकां सगळे आमच्या गोंयकारांची एक आश आसता आणि उमेद आसता. ही पयले फावटीक आमकां माडीक वचपाक बाब दामू नायकान संदी दिली की आपल्या पयशांचे ताणें सगळो बंदोबस्त केलो. हो पयलेच फावट केला आणि सगळ्यांनी ताका वाखाणला. असोच आमच्या फातोर्डा मध्ये मोग आसूं आणि तेजे सांगाताक रावूं आणि मोगाव सदांच तो आमचो मोग करता आणि आमचे फाटल्यान आसा. सदांच आमचे जे फातोर्डकारांनी तो आहा तशेंच ताका काळजांत देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक. तशेंच आमचे सगळे बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी बेंड जावं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मुखार बाबा पळयना आंकवार मारेचो आमकां सगळ्यांक मोग आसा आणि ह्याच आंकवार मारेक वालांकनी सायबीण म्हूण आमी पाचारता
आनी सांकवार मारे उद्देशी जायतीं बरेपणां आमच्या जिवितांत आमी घेतल्यांत आनी जायतीं बरेपणां तिचे कडल्यान आमी रावता. आयज दामू नायक हे आमच्या बाबाच्या सहकारान जायतीं जाण ही पयण सुरू करतात. तर खेरीत भाशेन हें पयण सुरू करतना त्या पयणाऱ्यांक आमी देवाचो आशिर्वाद मागून देवाची राखण तांकां मागुया. दरेका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जावं दी. आमचीं पावलां तुजे वाटेन चलोय सुमया. सगळीं म्हणुया, आमचीं पावलां तुजे वाटेन चलोय सुमया. सुमया जेजू, तूं मनीस जालोय आनी मनशा मदें जिवंक तुका खोशी जाली. तुज्या आसल्यान घोट जावन तुज्या मोगाच्या वाटांनी आमकां सोडवण मेळूं. म्हणुया, ज्या वाटेन चलोय सुमया. सुमया जेजू, शारांनी तुवें तुजी बरी खबर परगटली आनी पिडेमतांक बरी केली. आमच्याय रस्त्या चौक्यांनी आतां भोंव आनी तुजे खोंडवाळेन आमकां राख आनी सांबाळ. म्हणुया, आमचीं पावलां तुजे वाटेन चलोय सुमया. सुमया जेजू, पयण करतल्यांक राख आनी सांबाळ आनी बरे भाशेन आमी वेतांव त्या बालांकणी शारांत आमकां पावय. म्हणुया, आमचीं पावलां तुजे वाटेन चलोय सुमया. आमी हे फर्स्ट टायम आमचे BJP सरकारान स्पेशल ट्रेन दवरलेली एवरी इयराक. हे फर्स्ट टायम जावन आपली ओन ट्रेन अरेंजमेंट केल्या. ही आमच्या फातोर्डा लोकांक लागून आनी प्लस आमचे सरावंडींग लोकां पासून स्पेशल तेणें सगळें अरेंजमेंट केला. वचपाची जेवणाची आनी सगळे बंदोबस्त केले, रावपाची बी सगळे बंदोबस्त केला. की आमी अशें लोकांक आमी पयले फावटी आमी थँक्यू म्हणटा बाब दामू नायकाक की ताणें आमकां एक संदी दिली. खुबशे लोकांक वचपाक मेळूं ना लायफाक, सो तांकां वचपाक जाणटी पासून खूब जाणां. आनी तशें की तांचे एक आमी म्हणल्यार आमी पयले मागता दामूक बरी भलायकी दिवची आनी तेजें आयुश्य ताका बरी दिवची आनी तेणें जें कितलें मागलां ताका तें मुखार आहा ताका सगळें तें पूर्ण जावचें तशें. ना ताका लागून ही सायबीण मायची बेसांवाचेर आमी आसात सारकें देवा सायबीण मायचेरूच आमचें इलेक्शन चलता. पूण आमी हें आमची सुरवात दामूचें काम पयलींसान चालू आहा. ही फक्त एक एकवट करपाक, एकठांय करून लोकांक एकठांय जावपाक आनी लोकांचो मोग वाडोवपाक ही आमचे क्रिस्तांव मदीं आनी हिंदू मदीं सगळे संबंद हे करून लोकांक एकठांय केले. हिंदू आहा, कॅथलीक आहा, तशें सगळ्यांची भावना एकठांय करून लोकांक व्हरतात आनी बरे भाशेन आमी थंय पावतले आनी सायबीण मांडे तेजे पासून मागतले तेजे कितें आहा तें जो आमचो गोवा प्रदेश प्रेसिडेंट दामू नायका पासून आमी मागतले आनी BJP सरकार पासून ही आमकां दिल्या म्हणून तेजे पासून आमी ताका आमी देव बरें करता. फावटी हांव वलांकणी पावला जायतीं वर्सां एकूच फावटी पावला वलांकणी, पूण माडी एक केन्ना पावंक नासलो. आनी म्हाका जेन्ना ही संदी मेळ्ळी टिकेट्यो तुमी जात मेळना म्हणून आनी दामू सरान म्हणलें फादर तूं येता जाल्यार आमी रेडी करता. सो देव बरें करूं म्हणटा तुका सर. कित्याक एक ती संदी मेळ्ळ्या फादरान तुमकां बेसांव दिलें हांगासर, पूण हांव तुमच्या बरोबर ट्रेनीन येता. सो देव बरें करूं सर फॉर द ऑपॉर्च्युनिटी यू हॅव गिवन. दामू सराक हांव शाबासकी दिता, कारण दामू सरान ही ट्रेन घालून म्हजे कुर्तोरी वाठारांतले कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक, नावेलीच्या लोकांक, मोडगांवच्या लोकांक, कुंकळ्ळीच्या लोकांक आनी हेर थोड्या वाठारांतल्या लोकांक ताणें संदी दिली की जे लोकां लागीं तिकेटे काडूंक जातात पूण तिकेटे बुकींग जायनासल्यो, जायते वेटिंग लिस्टाचेर आशिल्ले, तांकां हें सोंपेपण जालें आनी दामू सरान ही ट्रेन घालून सुमार 1300 लोक आयज सकाळीं जायते जाण आयिल्ले तिकेट ना तांकां पासून सरान एडजस्ट करून आयज वेलंकनीच्या पांया लागीं तांकां वचपाची संदी दिल्ले बद्दल हांव आमच्या दामू सराक काळजाचे कलायुक्तान कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांचे वतीन काळजाचे कलायुक्तान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आमकां ही वेलंकनीची आतां वचपाची हांव पयले फावटी वयता आमी आनी फ्री दामू नायकान आमच्या सरान आमची दिल्ली आसा आमकां. कामील बरेटो सरान आमची तें टिकेट बुकींग करून आमकां फॅसिलिटी मेळिल्ली आसा. तांकां देव बरें करूं म्हणटा हांव दामू नायक सराक थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. अशें तेंच्यांनी सगळे गरिबा खातीर सगळ्यां खातीर अशें तेणें वावरचें हें म्हाजें. हांव सीमा गजान खटावकर आसा चवरलीचे रावपी. देव बरें करूं म्हणटा तांकां. दामू सरान फर्स्ट टायम ट्रेन
ट्रेन केल्या आपणागे प्रायवेट ट्रेन गायल्या आमकां सगल्यांक माडयेक वचपाक माय मारयेचे वेलंकन सायबिणीचे माडयेक वचपाक ही फर्स्ट टायम सरान आपूण ओन आपणागेली प्रायवेट ट्रेन घालिल्या पण ना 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 इलेक्शनात तयारी न्ही पूण तेगे दिसलें आपल्या मोतीन म्हणजे आपूण लोकांक आमी एवरी टायम सांगताली सर आमी माडये वयताय ती मोतीन दिसलें म्हणजे आपूण लोकांक एक फावटी आपूण सायबिणी पांयाक वचपाक कितलेशे लोक आहा तुमगेले आतां 1200 लोक आसात 1200 कितें मागपाक वयता देवा कडेन सायबिणीक मागो वयता आमकां सगळ्यांक बरी भलायकी दी आनी बरो सगळ्या भुरग्यांक आमचो फ्युचर बरो जावचो सायबीण मान आमचेर आशिर्वाद घालचो आनी सराचेरय बरो आशिर्वाद दिवचो कित्याक ताका आनी फुडलीं कामां करपाक बळ आनी आदार दिवचो सायबीण व्हडल्यान मातसो उलय आवाज येता आमकां सगळ्यांक वालांकरी सायबिणीचो आनी वालांकरी सायबिणीक मान दिवन आयज जावन फाल्यां जावन आमी आमची वाडी करता गरीब भशेन आमी हांगासर एकठांय जाल्या ही यात्रेची सुरवात जायत्या जाणांनी आदार दिला आनी जायते जाण आयज तांकां सगळ्यांक आमी शाबासकी दिवन आमी बरें वतले माय मारेच्या वेलंकनी गांवाक वचून तयारीन आयल्या पासत आनी चड करून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या दामू सराक आमी सांगलें सर आमकां वेलंकनीक वचपाक जाय सरान एक उतरान आमचे सगल्यांचे मागणी आयकिले आनी तेणें आपले प्रायवेट आपल्या हितून तेणें ही ट्रेन आमकां सगल्यांक सायबिणी मांच्या पांया सरशी वचून आमकां तेणें दिली आनी तेंचे सायबीण मांयचो उपोट बेसांवांनी ताका भरून आनी आमकां सगल्यांक बरे भाशेन पावोवंक आनी बरे भाशेन हांगासर येवूं हांव काळजान सान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे हांगासर येयल्ले आमचे फादर डायलन फादर मॉवीन आमचो सर दिगंबर सर उल्हास सर आनी योगीराज कामत कामील बारेटो आनी श्वेता लोटलेकर आनी कविता नायक हाकाय तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा कोडे मोगान आनी उमेदीन सगलो लोक येयला तांकां सगल्यांक सायबीण मांयचे बरें आनी भरूं आनी बरे भाशेन आमकां परत पावोवंक आनी सगळीं तामू सराची चितलेली कामां शांतीक पावल्यात पुरो म्हूण हांव देवा लागीं आनी सायबीण मांयच्या पांया सरशी दवरून खोतकोत्यान हांव मागतां देव बरें करूं.